बोमगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कार्मेल बायबल क्लासिक मोगासो स्वागत. आज 87th कार्मेल बायबल क्लास. आयची क्लास आम्ही समजोजे जाल्यार खंडीत जावन आदल्या क्लासीचो इल्लो तरी उडास काडचे. हांव चिंता तुमच्या मोतेंत जे कितें आमी आदल्या क्लासीन शिकल्या ताचो उडास आसा म्हूण. इल्लें रिविजन करचें जाल्यार आमी उत्पत्ती पुस्तकाच्या 47 47th चॅप्टर वळी 1 तावन 31 पर्यंत अध्ययन केला. थंयसर आमी कितें शिकल्या? पयलें जुजे आपणाच्या 5 जाणां भावांक घेवन फाराव्याक भेटता. फाराव्याक आपणाच्या भावांची वळख करून दिता. ताचे भाव आपणाक गोशानांत रावंक अवकाश करून दिचे म्हणून फाराव्याक दिल्ली मनवी फारावो मानता आनी तांकां अवकाश करून दिता. त्या उपरांत आमी पळयलें जाकोब फाराव्याक भेटता. थंयसर फारावो जाकोबाची प्राय विचारता. जाकोब म्हणटा आपणाक 130 वर्सां प्राय म्हूण. त्या उपरांत जाकोब फाराव्याक बेसांव दिता. मुखल्या वांट्यांत इजिप्तांत जुजेचें कारबारपण कितें म्हूण आमी समजून घेतलें. प्रत्येक जावन दुकोळ सोडतालो. पयलें लोकान पयशे हाडले आनी धानी मोलाक घेतलीं. उपरांत जानवरां हाडलीं, फाराव्याक दिलीं आनी दानी मोलाक घेतलीं. आखरेक तांचो जागो तांची आस्तच तांणी जुजे मुखांतर फाराव्याक विकली. आनी आतां इजिप्तांत जे कितें व्यक्तिगत ओनरशीप वा प्रायवेट ओनरशीप म्हूण कितें आसा तें नास जाता. लोकांचो पयसो, लोकांची आस्त, लोकांची जानवरां आतां सगळें फाराव्याच्या हातांत आसा. जुजे प्रामाणीक आनी नितीवंतपणान जिवन जें कितें आपणाक आयिल्लें तें फाराव्याच्या खजानाक घालता. उपरांत तांकां धानी दिल्ल्या वेळार तो म्हणटा तुमी 4 वांटे तुमकां दवरयेत पूण 1 वांटो फाराव्याक दिजे म्हूण लुवनेच्या वेळार. आनी अशें इजिप्तांत टॅक्स सिस्टम येता. त्याच संदर्भात आमी समजून घेतलें की आतां इजिप्तांत आसलेल्या लोकां पैकी जागो आसलो म्हळ्यार याजका लागीं आनी इज्रायेलकारां लागीं मात्र. उरिल्ल्या लागीं उरिल्ले आसले ते इजिप्तकार तांचे लागीं खंयच जागो खंयच आसतना ते संपूर्ण फाराव्याचे गुलाम जाल्यात. त्या उपरांत अकरेच्या वांट्यांत जाकोबाची निमाणी उतरां आमी आयकलीं. कसलीं ती? आपणाक मेल्ल्या उपरांत फाटीं आपणाच्या मालगड्यांच्या सुवातेक व्हरचें आनी थंय आपणाक मातयेक लायचें म्हणून जांग्या पोंदा हात दवरून जाकोब जुजेतावन एक भास घेता आनी जुजे जायत म्हणून ताका भासोवणी दिता. इतलें आमी आदल्या क्लासींत समजून घेतलां. हांव चिंता आतां जें कितें आमी शिकल्या तें सकड तुमच्या मोती पडद्यार आयलें म्हूण. आयलें तर बारीच खुशी आमकां आयची क्लास सुरू करूंक सुलाभ जाता. आज आमी स्टडी करचो अध्याय 48 40 हातून आमकां 20 वळी आसात.
पूण जायत्यो संगती शिकोवंक आसात एक एकच आमी समजूंक प्रयत्न करया. तर आतां ह्या 40 आनी 8 अध्यायाचे पयलींचे 7 वळी जाकोबो जुजेच्या पुतांक एडॉप्ट करूंक चिंता. कन्नडान सांगचे जाल्यार दत्तू स्विकारा म्हणटात. जुजेचे भुरगे पूण जाकोबो आपणाचे भुरगे जावन घेता. कित्याक कशें म्हणलें आमी आतां समजूंक प्रयत्न करया. पयली वळ थोड्या काळा उपरांत आपलो बापूय बरो ना म्हूण जुजेक खबर मेळ्ळी. देखून आपल्या दोगां पुतांक मनस्सेक आनी एफ्राईमाक घेवन तो ताका पळोवंक गेलो. बापायक हुशार ना. उतर प्राय खबर मेळटच जुजे ताच्या दोगां पुताक घेवन पळोवंक वता. हें सामान्य आनी स्वाभावीक. तुजो पूत जुजे आयला म्हणून जाकोबाक सांगले तेन्ना तो आपली सगळी सकत एकठावन उठलो आनी हांतुरणार बसलो. सगळी सकत एकठावन उठलो आनी बसलो म्हणटना आमकां कळटा जाकोबो निजाकी ताच्या जिविताच्या अकरेच्या दिसांनी आसा. ताच्या जिविताच्या सांजेर तो आसा म्हणून आमी समजून घेवं येता. जाकोबान जुजेक म्हळें, सर्व पदवेदार देव कानानाच्या लूज म्हणल्या जाग्यार म्हाका दिश्टीक पडलो आनी म्हजेर ताणें आशिर्वाद घालो. तो म्हाका म्हणालो, हांव तुका जायतीं भुरगीं दितलो आनी तुजे संततींतावन साबार परजा उपजतल्यो. हो देश तुजे संततीक हांव दितलो आनी ससनाक तो तांचोच जातलो. देखून हांव इजिप्ताक येवचे आदीं तुका जल्मल्ले पूत म्हजेच. जशें रुबेन आनी सिमियोन म्हजे पूत तशें तेय म्हजे पूत. तांचे उपरांत तुका जल्मल्लीं भुरगीं तुजी. तांच्या दोगां भावांच्या नांवान दायजांत तांकां वांटो दितले. तुजे आवय राहेला पासोत हांव हें करतां. पद्दान आरामातावन हांव फाटीं येताना आनी एफ्रताक पावूंक थोडीच वाट आसतना कानान देशांत ती मेली. एफ्रताचे म्हणजे बेतलेहेमाचे वाटे देगेर हांवें तिका मातयेक पायली. हांवें म्हळें ह्या एका वांट्यांत जाकोबो जुजेच्या दोगां पुतांक पोसकें घेवचे विशीं एडॉप्ट करचे विशीं आपणाची आशा उसारता. जाकोबो उतर प्रायेक पावला. हिशीन पयस तिशीन लागीं म्हूण ताका कळीत आसा. म्हळ्यार संवसार सांडून वेसो दीस लागीं पावता म्हूण ताका कळटच तो जुजे लागीं ताची निमाणी आशा उसारता. आतां अशें जाकोब लागीं उलयत आसतना ताच्या जिवितांतलीं 2 प्रमुख घडितां ताची तकली खांतयते आसात. म्हळ्यार ताका तवळ तवळ उगडासाक येतात. 2 ताच्या जिवितांतलीं प्रमुख घडितां. खंयचें तें? पयलें घडीत ताणेंच सांगचे प्रमाणें लूज म्हणल्या जाग्यार सर्व पदवेदार देव दिश्टीक पडलो.
लूज ह्या शहराचें आनी एक नांव जावन आसा बेतेल. हांगसर देव ताका दिश्टीक पडलो आनी दिश्टीक पडले उपरांत देवान ताचेर कसलो आशिर्वाद घाल्लो, कसली बसवणी कसली बेसांवां ताका दिल्ली, हो ताका उडास आसा आनी तेंच जुजे लागीं तो वांटून घेता. ताच्या जिवितांतले आनी एक प्रमुख गडीत म्हळ्यार ताची मोगाची बायल राहेल. आनी त्या राहेलाक ताणें होगडायलां. होगडायलां म्हळ्यार ती मेल्या. तिचें मरण तिसो निकेप ताका आजून दोसता. तर राहेलाक कितें जालें? उत्पत्ती पुस्तकाच्या 30 आनी 5 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. जेनेसीस चॅप्टर 35 वर्सेस 16 to 18. जाकोब आपल्या कुटुंबा सोबें बेतेलांतलो भायर सरलो. एफ्राताक पावोवंक थोडीच वाट आसतना राहेलाच्या प्रसूतपणाची दूख तिका सुरू जाली. दुसरो पूत. ती भोव कश्टली. दूख कठीण जाली तेन्ना वैजणीन तिका सांगलें, भियेनाका राहेला, हे पावटी तुका चेरको भुरगो जाला. पूण ती मरणाचे तणेर पावल्ली. तिणें प्राण सोडतना आपल्या भुरग्याक तिणें बेनोनी म्हूण नांव दिलें. पूण ताच्या बापायन ताका बेन्यामीन म्हूण नांव दवरलें. तोच बेंजामीन, जुजेचो भाव बेजमी. राहेल मेली आनी तिका एफ्राताक वेच्या रस्त्या देगेर मातयेक पायली. त्या जाग्याक आतां बेथलेहेम म्हणून आपयतात. पळया, उत्पत्ती पुस्तकाच्या 30 आनी 5 अध्यायांत घडलेलें हें घडीत जाकोबाच्या जिवितांतलें एक प्रमुख घडीत आनी ताचो उडास ताका आतां ह्या उतर प्रायेर दोसता. तें तो जुजे लागीं वांटून घेता. भोव न्हू भयणीनो, जाकोबाक एक आशा आसा. कसली आशा? जुजेची संतत इस्रायेलांत वाडोवन येवचे म्हूण. कित्याक तो इस्रायेलांतावन पयस जाला. इजिप्तांत तो अधिकार चलयते आसा आनी थंयच्या एका स्त्रिये लागीं तो लग्न जाला. म्हणटना ताचे भुरगे इजिप्ताच्या संस्कृते प्रमाणे वाडटात सोन इस्रायेलाच्या संस्कृते प्रमाणे न्ही. त्या देखून जुजेची संतत इस्रायेलांत मुखार सरून वचना म्हणची एक बेजाराय ताका आसा. कितें म्हळ्यार इजिप्तांत जुजेक आसेनाता मुखांतर जल्मल्ले भुरगे खंडीत जावन इजिप्ताच्या संस्कृती प्रमाणे वाडटात सोन इस्रायेलाच्या संस्कृती प्रमाणे न्ही. अशें आसतना कशें तरी करून जुजेची एक संतत इस्रायेलाच्या त्या राष्ट्रांत इस्रायेलाच्या त्या कुळयेंत वाडोवन येवची म्हणून ताची एक आशा आसा. आनी त्या देखून तो ह्या ताच्या दोगां भुरग्यांक पोसकें घेवंक चिंता. तो कितें म्हणटा पळया, हांव इजिप्ताक येवचे आदीं तुका जल्मल्ले पूत म्हजेच. हांव इजिप्ताक येवचे आदीं तुका जल्मल्ले पूत म्हजेच. मनस्से आनी एफ्राईम हे दोग पूत जुजेक जल्मल्ले जाकोब इजिप्ताक येवच्या पयलें. जशें रुबेन आनी सिमियोन म्हजे पूत तशे तेय म्हजे पूत. उपरांत तो म्हणटा पळया,
तांच्या दोगां भावाच्या नावान दायजांत तांकां वांटो दितेले. आतां हांगसर जाकोब कितें म्हणटा की म्हळ्यार रुबेन आनी सिमियोनाच्या जाग्यार जुजेच्या पुतांक अधिकार मेळटलो, आस्त मेळटली म्हूण. रुबेन आनी सिमियोनो जाकोबाच्या भुरग्यां पैकी मालगडे, तर तो कित्याक तांकां कांटाळटा? तांच्या जाग्यार कित्याक तो जुजेच्या पुतांक जागो वा आस्त वा वांटो दिवंक सोदता? कित्या खातीर? कारण कितें आसतलें? भोव न्ही भयणीनो, हाका कारण ह्या पुस्तकांतच आसा. मुखार आमी पळयलें जाल्यार 40 आनी 9 अध्याय, 49th chapter, verses 3 to 4. जाकोबाचो आशिर्वाद. जाकोबान मोरच्या वेळार ताच्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिता आसतना सांगलेलीं उतरां, chapter 49 verse 3 to 4. रुबेन, तो म्हजो मालगडो पूत, तूं म्हजी सकत, म्हज्या वीरपणाचें प्रथम फळ, गर्वान प्रधान आनी बोळान प्रधान. तूं घसपसांच्या उदका बरी, पूण प्रमुख तूं जावचो नाय, कित्याक तुज्या बापायचे खाटयेर तूं सोडलोय आनी तुज्या बापायचें हांतुळणें तुवें बश्ट केलें. रुबेन 12 जाणां पुतां पैकी मालगडो जाल्यार जाकोब म्हणटा तूं प्रमुख जावचो नाय, कित्याक तुवें तुज्या बापायचें हांतुळणें बश्ट केलाय म्हणटा तो. हाचें कारण आमी येदोळूच शिकल्या. खंयसर तें अध्याय 30 आनी 5, वळू 20 आनी 2. वडोल हांवें तुमकां राहेलाच्या मोरणा विशयंत सांगलें. त्याच वांट्याचो मुखलो वांटो हांगसर आसा. जाकोब त्या गांवांत वस्ती करून आसतना, खंयसर बेतलेमांत वस्ती करून आसतना, रुबेनान आपल्या बापायचे साकरणी बिल्ला लागीं संभोग केलो. पळया, तुवें तुज्या बापायचें हांतुळणें बश्ट केलें म्हणून जाकोबान सांगचें जाल्यार कारण हांगा आसा. रुबेनान आपल्या बापायचे साकरणी बिल्ला लागीं संभोग केलो, त्या देखून तो प्रधान जायना, ताका वांटो मेळना, तो लेखाक भायर. दुसऱ्यान सिमियोनचें पातक कितें? सिमियोन कित्याक भायर दवरला? एक अध्याय तुमी पाटयेचे, अध्याय 30 आनी 4, chapter 34 verse 25. हांगसर डीनाचेर अत्याचार जाता. डीना कोण? जाकोबाची धूव. आता त्या संदर्भात कितें जाता पळया. 3 दिसा उपरांत सक्कड दादले मनीस सुन्नतीचे दुखीन आनीकी कश्टताना जाकोबाचे पूत म्हणजे डीनाचे भाव सिमियोन आनी लेवी हातांत तालवारी घेवन कोणाकी कळ नासतना शेरा भितर रिगले आनी सक्कड मनशांक तांणी जीवशी मारलें. आपणाच्या भयणीचेर अत्याचार चलयल्ले खातीर कितें करतात? सिमियोन आनी लेवी शेकेमितांचो संहार करतात आनी हें जाकोबाक बरें लागना. शेकेमितांचो संहार केल्ल्यान ते आपणाचेर फारीकपण घेतले म्हूण जाकोब भियेता आनी ह्या एका करणेक लागून सिमियोनाक तो भायर दवरता. हें जावन आसा मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, कुटुंबांत ह्या दोगां मालगड्या पुताक लिडरशीप मुखेलपण मेळनातलें
कारण जावन आसा. प्रत्येक जावन तांचें पातक. आनी आतां जाकोब म्हणटा की ते म्हजे म्हूण. आनी त्या देखून थोडे फावटी इस्रायलाच्या कुळयांची पट्टी दिता आसतना 12 सजे जाल्ले थोडे फावटी 13 जातात. कित्याक हांगासर 2 जण एक्स्ट्रा सेर वतात, जुजे आनी ताचे पूत. हांगासर जाकोबान म्हणलें उतर पळया, हांवें इजिप्ताक येवच्या पयलें जल्मल्ल्या तुज्या पुतांक हांव पोसकें घेता म्हूण. हांव इजिप्ताक आयिल्ल्या उपरांत तुका जल्मल्ल्या भुरग्यांक न्ही. म्हळ्यार इजिप्ताक येवच्या पयलें जल्मल्ले 2 आमकां कळीत आसचे प्रमाणे मनस्से आनी एफ्राईम ते इस्रायलाच्या कुळयांक सेरवतात आनी जुजेची संतत थंयसर मुखारून वेचाक बरी ते पळयतात. तर जुजेचो हांगासर इजिप्तांत वांटो आसा न्ही, तो कोणाक वेता? जाकोबाचें आलोचन अशें की जाकोब इजिप्ताक आयिल्ले उपरांत जल्मल्लीं भुरगीं, कोणाक? जुजेक जल्मल्लीं भुरगीं ते इजिप्तगार जावन वाडोवन दीत. पूण तो इजिप्ताक येवच्या पयलें जल्मल्ल्या भुरग्यांनी इस्रायलगारांच्या संस्कृतीन वाडोवंक जाय. सो ताचे उपरांतल्या भुरग्यांनी इजिप्ताची आस्त जुजेची तांणी घेवयेत, तांकां तो वांटो येता. पूण ह्या पयलींच्या 2 पुतांक जाकोब पोसकें घेता म्हणून ताची आशा तो उसारता. तर ह्या पयलींच्या 7 वळींत जाकोबान जुजेच्या 2 पुतांक पोसकें घेवचे विशयंत आमी आयकलें. कित्याक तो पोसकें घेवंक आशेता म्हणून आमी कारणां सांगलीं. रुबेन आनी सिमियोनाच्या जाग्यार तो तांकां पोसकें घेता. तर रुबेन आनी सिमियोनान केल्लीं पातकां खंयचीं तें आमी पळयलें. आनी त्या पातकाक लागून कुटुंबाचो वांटो कितें मेळजें आसलो तांकां मेळना जाता. कुटुंबांत प्रमुख स्थान तांकां मेळजें आसलें तें मेळना जाता. तर आतां मुखलो वांटो 8 तावन 13 8 to 13 पोसकें घेवची सेरेमनी सुरू जाता. पोसकें म्हळ्यार बेश्टें अशें पोसकें घेवचें न्ही, बदलाक एक सेरेमनी आसा. आतां जाल्यार एका कुटुंबान एका भुरग्याक पोसकें घेवचें जाल्यार सोर्येनी गव्हर्मेंटाच्या लेखार पोसकें घेवचें जाल्यार लिगल एडॉप्शन कानुनाच्या रितीन पोसकें घेवचें जाल्यार ताका जायते प्रोसिजर्स आसात, रितीनिती पाळूंक आसात, ताका वेळ लागता. तशें हांगा जाकोब जुजेच्या भुरग्यांक पोसकें घेतना कसली सेरेमनी आसा तें आमकां मुखल्या वळींनी 8 तावन 13 थंयसर वाचूंक मेळटा. उपरांत इस्रायेलान जुजेच्या पुतांक पळोवन विचारलें, हे कोण? जुजेन ताका जाप दिली, हे म्हजे पूत, देवान हांगा इजिप्तांत म्हाका दिल्ले ते. पळया, जाकोबाक प्राय जाल्या म्हणून स्पश्ट कळटा. ताची नात्रां ताचे मुखार आसात, ताका कोण म्हूण कळना. कारण जावंक पुरो ताका प्राय जाल्या, दिश्ट गैरी जाल्या, दुसऱ्यान ही नात्रां पळया, जुजेक जल्मल्ले पूत ताचे सांगाता नातल्ले, ते हांगा इजिप्तांत वाडले. तशें म्हणटना थंयसर तसलो एक बांद ना. नंतर हे भुरगे खंडीत जावन जाकोबाच्या उस्क्यार आसते कोण ना. थंयसर तसलो एक बांद तांचे थंय ना. त्या देखून जाकोब जुजे लागीं विचारता, हे कोण? आनी तेन्ना जुजे तांकां इंट्रोड्यूस करता, वा जुजे आपणाच्या भुरग्यांची वळख बापायक करून दिता. जाकोब म्हणालो, तांकां हांगा म्हजे लागीं हाड, हांव तांकां आशिर्वाद दिता.
उतर प्रायेवरवीं इस्रायेलाच्या दोळ्यांची दिश्ट गेल्ली आनी ताका सारकें दिसनातलें. पळय हांवें येदळूच तुमकां सांगलें. जुजेन आपल्या चेरक्यांक ताचे लागीं हाडलें. इस्रायेलान जुजेक म्हळें, तुजें तोंड पळोवंक म्हाका मेळत म्हणून हांवें चिंतूंक ना, पूण आपले तुज्या पुतांकी पळोवंक देवान म्हाका फावो केला. उपरांत जुजेन तांकां ताच्या उस्क्या वयले काडले आनी ताचे मुखार धरनीर तो सरपडलो. जुजेन आपल्या दोगां पुतांक घेतलें आनी एफ्राईमाक आपल्या उजव्याक आनी इस्रायेलाच्या दाव्याक आनी मानसेक आपल्या दाव्याक आनी इस्रायेलाच्या उजव्याक पडोशें धरून तांकां ताचे मुखार व्हरून गेलो. आतां कितें जालें? जुजेन भुरग्यांची वळख करून दितच भुरगीं आतां जाकोबा लागीं आयलीं. भुरग्यांक ताणें आज्याची वळख करून दिली आसतली आनी आतां तो एक तुटुल्लो गांस संबंद नव्यान घडचल्ले बरी जालो. त्या देखून भुरगीं आज्या लागीं धांवून गेल्यांत आसतलीं आनी ताच्या उस्क्यार बसल्यान. नेगी तशेंच जाता न्ही, वळख करून दिल्ले उपरांत भुरगीं त्या वळख करून दिल्ल्या मनशा लागीं संबंद सुरू करतात. तशें हांगासर जालें. आनी आतां कितें जाता की म्हळ्यार जाकोबान ह्या भुरग्यांक आशिर्वाद दिवंक आसा. त्या देखून तो कितें करता? मानासे मलगडो ताका उजव्या हातांत ताणें बेसांव दिचे जाकोबान. एफ्राईम धाकटो ताचेर ताणें दावो हात दवरिचे. सो अशें जाकोबाक बेसांव दिवंक सुलाभ जावचे खातीर कितें करता? त्याच लेखान तो ताच्या भुरग्यांक जाकोबा मुखार दवरता. येदोळ म्हणसर भुरगीं जाकोबाच्या उस्क्यार आसलीं. तो तांकां थंय तावन काडटा आनी मानासेक उजव्या हातांत म्हळ्यार इस्रायेलान उजवो हात दवरचे बरी ताच्या उजव्याक आनी एफ्राईम जाकोबाच्या दाव्याक रावशें जुजे हांगासर पळयता. आनी कितें करता पळया जुजे? जाकोबा मुखार सरपडता. भौशा पोसकें घेवच्या रितींत ही एक रीत आसतली. एडॉप्शन रायटांत हो एक वांटो आसतलो. पळया हांगासर जुजेचें खालतेपण. तो व्हडलो राय जाल्यारय आपणाच्या बापायक जोगतो मान आनी गौरव तो दिता. ಊರಿಗೆ ಅರಸನಾದರೂ ತಾಯಿಗೆ ಮಗ म्हणो ಕನ್ನಡಂದೇಕ ಗಾದಸ तशें. मुखलो वांटो 14-20 14 to 22 मनासे मलगडो एफ्राईमो धाकटो. बेसांव कोणाक वचोजे? मनासेक वचोजे. पूण जाकोब कितें करता म्हळ्यार मनासेच्या जाग्यार एफ्राईमाक दवरता, एफ्राईमाच्या जाग्यार मनासेक दवरता. कित्याक अशें घडटा तें आमकां हांगासर वाचूंक मेळटा. 14 to 22 वाचून समजूंक प्रयत्न करया. पूण इस्रायेलान आपले हात एके कात्रे रुपार हाडून एफ्राईम दुसरो पूत जाल्यारय आपलो उजवो हात ताच्या माथ्यार दवरलो आनी मानसे मालगुडो पूत जाल्यारय आपलो दावो हात ताच्या माथ्यार दवरलो. आतां जुजेन कितें केल्लें? मानसेक ह्या पंथार रावयलें, एफ्राईमाक ह्या पंथार रावयलें. उजवो हात मानसेक
दावो हात कोणाक एफ्राईमाक. पूण हाणें कितें केलें, जाकोबाने हात क्रॉस केले. तर आतां ताचें बेसांव कोणाक वेता, धाकट्या पुता एफ्राईमाक वेता. हें एक शॉक, कित्याक मालगडें बेसांव मालगड्याक वेता. पूण हांगासर जाकोब कितें करता, मालगड्याच्या जाग्यार धाकट्या पुताक विंचता. आतां मुखार भोवून न्ही बडी न्हू, ह्या मानासे आनी एफ्राईमा विशयींत थोड्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. पयल्यान पयलें तांच्या नांवां विशयींत. हाचो विबर उत्पत्ती पुस्तकाच्या 40 आनी 1 अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा. 41st chapter verse 50 onwards. दुकोळाची वर्सां सुरू जावचे आदीं झुजेक 2 पूत जल्मले. ओनाच्या याजका फतिपराचे धुवेन आसेनातान तांकां जल्म दिलो. आपल्या मालगड्या पुताक झुजेन मानासे म्हूण नांव दवरलें. ताणे म्हळें, देवान सर्व म्हजे कश्ट आनी म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसरशें केलें. सो मानासे म्हळ्यार फॉरगेटफुलनेस, विसरोवचें म्हूण अर्थ. कितें ताणें म्हणलें आसा, देवान म्हजे सर्व कश्ट आनी म्हज्या बापायचें घराणें हांवें विसरशें केलां. फॉरगेटफुलनेस मानासे म्हळ्यार. मुखार आपल्या दुसऱ्या पुताक ताणें एफ्राईम म्हूण नांव दवरलें. एफ्राईम म्हळ्यार म्हज्या कंतीच्या गांवांत देवान म्हाका फळां बरीत केला. म्हज्या कंतीच्या गांवांत देवान म्हाका फळां बरीत केला. फळां बरीत म्हळ्यार फ्रुटफुलनेस. सो मानासे म्हळ्यार फॉरगेटफुलनेस, विसरोवचें. एफ्राईम म्हळ्यार फ्रुटफुलनेस, फळां बरीत जावचें. हें त्या भुरग्यांची नांवां आनी तांचो विवर. आतां जाकोबान कितें केलां म्हळ्यार धाकट्या पुताचेर ताचो उजवो हात दवरला, रायट हँड. तर बायबलांत रायट हँड, उजव्या हाताचो अर्थ कितें? पवित्र पुस्तकांत उजवो हात फेवर्ड पोजिशन म्हणसो अर्थ दिता. आतां चिंत्या, कुटुंबांत 2 भुरगीं आसात. 2 भुरगीं आसतना खंडीत जावन आवय बापायनी पार्शियलिटी करूंक ना, पक्षपात करूंक ना, जाल्यार एका भुरग्याचेर इल्लो चड मोग आसता न्ही, 1%, 0.5%. तेन्ना तो भुरगो कितें जाता, आवयचो वा बापायचो फेवर्ड चायल्ड. दोगांत एकल्याक इल्लोसो चड मोग. तशें बायबलांत उजवो हात म्हळ्यार फेवर्ड पोजिशन म्हूण अर्थ आसा. दुसऱ्यान उजवो हात सायन ऑफ स्ट्रेंथ अँड स्किल. स्ट्रेंथ म्हळ्यार सकत, ह्या हाताक आसचे तितली सकत ह्या हाताक ना. आनी स्किल, कला, सडताव जावन हर एका कामाक आमी उजवो हात वापरता न्ही. कला, स्किल अँड स्ट्रेंथ. आतां पवित्र पुस्तकांत आमी पळयलें जाल्यार उजवो हात देवाच्या सत्तेक सरी केला. तें खंयसर वाचूंक मेळटा, गॉड्स स्ट्रेंथ. एक्सोडस चॅप्टर 15 वर्स 6. 15वो अध्याय, बोळो 6, निर्गमन ग्रंथ. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा पदवेन करेन्स महिमेवंत. तुजो उजवो हात सर्वेस्परा पदवेन करेन्स महिमेवंत म्हळ्यार देवाची महिमा, देवाची सकत, देवाची पदवी उजव्या हाताक सरी केल्या. दुसऱ्यान फेवर. कीर्तन 16 वोळ 11.
साम 16 वर्स 11 कितें म्हणटा पळया, तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सुख. पळया, फेवर, कृपा, बेसांव हांगासर हो अर्थ दिता. आनी हेल्प, कुमोग, परतून किर्तनाचें पुस्तक 20वो अध्याय वा 20th साम, थंयसर वळू सो, आपल्या अभिशिक्ताक सर्वेस्पोर जैत दिता, आपल्या पवित्र सर्गार्थावन ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बोळान ताका आदार दिता. सो हांगासर उजवो हात देवाच्या सत्तेक, देवाच्या फेवर आनी देवाच्या आदाराक सरी केला वा संपर्क जोडून दिला. तेंच आमी नव्या तेस्तामेंतांत वाचता की जेजू बापाच्या उजव्याक बसला म्हण. भोव न्ही भणिनो, बायबलांत आमी उजव्या हाताचो अर्थ कितें म्हूण समजून घेतले. उजवो हात पयलें जल्मल्ल्या भुरग्याचेर दवरिजे आसलो. जाकोबान मानसेचेर दवरिजे आसलो, पूण तो कान एफ्राइमाचेर दवरता. अशें आसता, उजवो हात कसलो संकेत, कसल्या खातीर बायबलांत वापरला म्हूण आमी समजून घेतले. आतां मालगडो म्हळ्यार कोण, पयलो जनीत म्हळ्यार कोण, फर्स्ट बॉर्न म्हळ्यार कोण म्हूण आमी पळयचे. आमच्या सामान्य चिंतपा प्रमाणे पयलो जनीत, फर्स्ट बॉर्न म्हळ्यार पयलें कोण आवयच्या गर्भांतावन भुमीक पडला तो. जुजेच्या पुतांच्या ह्या एका वृत्तांतांत मानसे पयलें जल्मलो तो मालगडो जाता वय गी. पूण पवित्र पुस्तकांत तसलो अर्थ न्ही. पवित्र पुस्तकांत फर्स्ट बॉर्न म्हळ्यार प्री एमिनेन्स, म्हळ्यार देवान एका उंचल्या हुद्द्याक विंचून काडला तोच मालगडो जाता. जल्माच्या त्या आदारांनी बगार देवान विंचून काडलेल्या एका मिसावाक लागून. त्या देखून पळया, दावीद मालगडो जाता. ताका उरले भाव आसले मालगडे ताच्या पयलें जल्मल्ले, पूण सामुएल म्हणटा हांकां विंचूंक ना, हांचे पैकी आनी कोण आसा निमाणो. तेन्ना दावीदाचो बापूय म्हणटा तो सोरोवाक गेला म्हूण. तेन्ना सामुएल म्हणटा आपय ताका. पळया, तो निमाणो, पूण देवान ताका विंचलो. प्री एमिनेन्स. जेजू विशयंत कोलोसेगरांक बरयल्ल्या पत्रांत एक उतर सांगलेलें आसा पळया. लेटर टू द कोलोशियन्स चॅप्टर 1 वर्स 15. तोच प्रतिरूप अदृश्य देवाचे प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये. आता हांगा प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये म्हळ्यार जेजू रचून आयिल्ल्या रचनामध्ये पयलो म्हूण अर्थ न्ही. जेजू एक रचना न्ही, आमी सकट रचना. पूण हांगासर जर ताका प्रथम जनीत सर्व रचनामध्ये म्हूण सांगला जाल्यार सकट रचना पैकी तो श्रेष्ठ, प्री एमिनेन्स त्या अर्थान दिला. त्या देखून आमी हांगासर समजून घेवचे, पवित्र पुस्तका प्रमाणे फर्स्ट बॉर्न, प्रथम जनीत म्हळ्यार जल्मान पयलें न्ही, बगार देवाच्या विंचोवणेन कोण पयलें जाता त्या अर्थान तें हांगासर वापरलां. उजवो हात म्हळ्यार कितें, मालगडो म्हळ्यार कोण म्हूण आमी समजून घेतलें. 15वी ओळ पळया. उपरांत जुजेक आशिर्वाद दिवन जाकोब म्हणालो, डबलेट, 2 पटी घडच्यो संगती. खंयच्यो त्यो? जुजेक 2 पटी बेसांव मेळटा. एक आतां
ताच्या पुतांक पोसकें घेता आसतना आनी उपरांत मुखल्या अध्यायांत आमकां वाचूंक मेळटा जाकोबो निमाण्या ताच्या गडयांचेर झुजेचेर बेसांव घालता तें 49 चॅप्टर वर्स 22 to 26 थंयसर आमी वाचतले ते मुखल्या अध्यायांत येता देखून हांव तें वाचूंक वचना पूण उडासतोरा जाकोबो झुजेक 2 पोटी बेसांवां दिता. आतां ताचें बेसांव कशें आसा पळया. म्हज्या पुर्वजांनी अब्राहमान आनी इसाकान ज्या देवाची सेवा केली तो ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हज्या जल्मतावन आज पर्यंत म्हजो गवळी जावन आसलेलो देव तांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हाका वायटांतलो निवारिल्लो देवदूत ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. म्हजें आनी म्हज्या पुर्वजांचें अब्राहमाचें आनी इसाकाचें नांव तांचे वरवीं शाश्वत बरोवं. भुरगीं तांकां जल्मो संतत तांची वाडोवं. जाकोबाचें बेसांव झुजेचेर कितें म्हणटा तो. पयलें तो झुजेचेर बेसांव घालता. झुजे मुखांतर तें बेसांव ताच्या पुतांक वेता. उपरांत पुतांक तो कशें बेसांव दिता म्हणून आमकां तें मुखल्या वांट्यांत वाचूंक मेळटा. आतां हांगासर बेसांव तो कशें सुरू करता पळया. देवाचें प्रामाणीकपण देवाचें विश्वासीपण वाखणून तो तें बेसांव सुरू करता. रिकाउंटिंग गॉड्स फेथफुलनेस टू हिम. म्हज्या पुर्वजांनी अब्राहमान आनी इसाकान ज्या देवाची सेवा केली तो ह्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घालूं. मुखारसून तो म्हणटा पळया म्हज्या जल्मतावन आज पर्यंत म्हजो गवळी जावन आसलो देव. पळया देवाचें प्रामाणीकपण. कशें एक गवळी आपणाच्या शेळयांक प्रामाणीक आसा की तांची तो सेवा करता की तांचे खातीर आपणाचो जीव दिता की तांकां तो राखता सांबाळटा की तशें देवान म्हाका राखलां. आनी हांगासर तो कितें म्हणटा म्हजो गवळी जावन आसलो देव म्हणून. पवित्र पुस्तकांत देवाक गवळ्या रितीन पिंत्रावचें पयलें निदर्शन हांगासर आसा. उपरांत प्रवादी जावं प्रो जेजूत्सू देवाक एका गवळ्याक सरी करता. पूण फर्स्ट टायम बायबलांत देवाक गवळ्याक सरी करचें हांगासर आमकां दिसून येता. त्या देखून तुमचो बायबल तुमी उक्तो केलो जाल्यार त्या बायबलाचो फूट नोट आसा. फूट नोट म्हळ्यार बायबलाच्या त्या पेजीच्या सकयल थोडें विवरण दिलां. फूट म्हळ्यार पाय, नोट म्हळ्यार विवर. सो ह्या बायबलाच्या त्या पेजीच्या अकरेक मुळांत एक विवर दिला पळया कितें म्हणून. देवान अब्राहमाक दिल्ल्या आशिर्वादाचो उल्लेख हांगा आसा. जे कितें देवान अब्राहमाक बेसांव दिल्लें त्याच नमुनेर हांगा जाकोब आतां झुजेक बेसांव दिता. तें आमी पळयतले हांव मुखार. देवाक गवळी म्हणल्या नांवान आपयल्लें हांगा आमकां पयले फावटी आयकूंक मेळटा. फर्स्ट टायम बायबलांत देवाक गवळी म्हूण आपयल्लें हांगा. क्विजाक कोणी विचारलें जाल्यार उडास दवरा हांगासर जाप तुमकां आसा. आतां बायबलाचे पयलेंचे 5 बूक आसात. त्या बुकांक नांव कितें पेंटाटूक. पेंटा म्हळ्यार 5. कोंकणीन आमी मोइजेचें पंचग्रंथ म्हणटा. पंच म्हळ्यार 5. पंच न्ही पंचा 5. आनी थंयसर आसचे विशयी म्हळ्यार ह्या बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकांनी पळोवंक मेळचे विशयी हांगासर जाकोबान दिल्ल्या बेसांवांत आमकां पळोवंक मेळटात. खंयचे म्हळ्यार द गॉड ऑफ जेकब इज द सेम गॉड वर्शिप्ड बाय हिज फोरफादर्स. जाकोबाचो देव वेगळोच न्ही बगार ताच्या पुर्वजांनी आराधन केल्लोच ताचो देव.
म्हज्या पुर्वजांनी अब्राहमान इजाकान ज्या देवाची सेवा केली ताचीच सेवा हांवें करता. एक नीज देव. दुसऱ्याने थ्रू आउट दियर लाईव्स द पेट्रियार्क्स वॉक्ड विथ गॉड. पात्रियार्क जे कोणाक आमी नांव दिता जावं पुरो अब्राहम जावं पुरो इजाक, ते देवाच्या वाटेन सरले. हांगासर ते आमकां कोंकणींत ट्रान्सलेशन येना, पूण इंग्लिशांत वॉक्ड विथ गॉड म्हूण आसा. आनी हो विशय ह्या मोइजेच्या पंचग्रंथांत आमकां वाचूंक मेळटा. आनी गॉड्स कॉव्हनंट रिलेशनशीप विथ मॅन इज जनरेशनल. देवान जे कितें मनशा लागीं सल्लो केल्लो तो एका संततीचेर न्ही, बगार संततींतल्यान संततीक तो मुखारून वेता. हे 3 संगती सगळ्या बायबलाच्या सुरवेच्या 5 बुकांनी वाचूंक मेळचे आमकां ह्या एका बेसावांत वाचूंक मेळटात. भोव न्हू भयणीनो, ह्या ताच्या बेसांवाचें सुरवेचें वाक्य इंग्लिशांत अशें आसा: मे द गॉड in whose presence my fathers Abraham and Isaac walked. कोंकणींत तशें येवंक ना तें. म्हज्या पुर्वजांनी अब्राहमान आनी इजाकान ज्या देवाची सेवा केली म्हणा, पूण इंग्लिशांत वॉक्ड म्हूण आसा. वॉकिंग विथ गॉड. वॉक्ड विथ गॉड. हाचो विबर हाच्या पयलीं आयला. म्हळ्यार हांगासर हें एक उतर सांगचे मुखांतर जाकोबो प्री फ्लड पेट्रियार्क्स म्हळ्यार बुर्तुगोलाच्या पयलें जियेल्ल्या पात्रियार्का सांगता एक कनेक्शन हाडटा. आमकां कळीत आसा बुर्तुगोला पयलीं देवा सांगता प्रिती विश्वासान चल्लेले मनीस आसात. आनी बुर्तुगोला उपरांती देवा लागीं प्रिती विश्वासान चल्लेले व्यक्ती आसात. कोण ते? अब्राहम आनी इजाक. हे बुर्तुगोला उपरांतले. पूण बुर्तुगोला पयलें देवाच्या इश्टगतेन चल्लेले मनीस कोण आसात? तांचो विवर उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 5 वोळ 20 आनी 2 हांगासर आमकां वाचूंक मेळटा. जेनेसीस चॅप्टर 5 वर्स 22. मेथुसेलाच्या जल्मा उपरांत हेनोक 300 वर्सां देवा लागीं प्रिती विश्वासान जियेलो. वॉक्ड विथ गॉड. पळया हेनोक. ताचे उपरांत अध्याय 6 वोळ 9. नोये जावन आसलो एक प्रामाणीक मनीस. त्या काळाच्या मनशा पैकी तो निर्दोशी. देवाचे वाटेन तो चलतालो. वॉकिंग विथ गॉड. प्रिती विश्वासान चलचें, देवा संगी चलचें म्हळ्यार हेन्स वॉकिंग विथ गॉड. सो हांगासर बुर्तुगोलाच्या पयलींच्या पात्रियार्कांक आनी बुर्तुगोलाच्या उपरांतच्या पात्रियार्कांक ह्या एका वळी मुखांतर तो संपर्क जोडून दिता. देवा संगी चलचें, प्रिती विश्वासान चलचे विशयंत मोइजे ताच्या लोकांक सांगता. तांणी कशें चलचें गे म्हूण बसयल्ल्या गांवांत. तें आमकां द्वितीनियम पुस्तक 30 अध्याय 16 वोळ. बुक ऑफ ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 30 वर्स 16. थंयसर तो कितें म्हणटा पळया. हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपादेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार, पळया ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे उपादेश कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली आनी तुजे अधीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. देवान आशिर्वाद घाली जाल्यार कितें करीचे? ताच्या वाटांनी चलिजे. कोणा भाशेन? अब्राम आनी इजाका भाशेन, हेनोक आनी नोयेच्या आदर्श प्रमाणे देवाच्या त्या एका वाटेन चलचे. वॉकिंग विथ गॉड. प्रिती विश्वासान चलचें. आतां
जाकोबान जुजेच्या भुरग्यांचेर गल्ली बेसांवां खंयची पुरा 3 बेसांवां म्हजे आनी म्हज्या पुर्वजांचे अब्रामाचे आनी इजाकाचे नांव तांचे वरवीं शाश्वत उरूं सो तांचे मुखांतर जाकोबाचें नांव उरूंक जाय पयलें बेसांव दुसऱ्यान जे कितें देवान अब्रामाक बसवणी दिल्ली अब्रामाक बेसांव दिल्लें तें बेसांव हांकांय फावो जावं आनी तिसऱ्यान तांची संतत ह्या भुमीचेर वाडोवं 3 निर्दिश्ट बेसांवां कोणें आमच्या जाकोबान जुजेच्या भुरग्यांक दिल्लीं आसात आतां मुखार भोव न्ही भयणीनो आमी म्हळें देवान अब्रामाक दिल्ल्या त्या एका बेसांवाची पुनरावर्तन भोव न्ही भयणीनो उत्पत्ती पुस्तकाच्या 12व्या अध्यायांत वळी 2 आनी 3 थंयसर देवान अब्रामाक दिल्ल्या बेसांवाचो विवर आमकां मेळटा आतां 3 बेसांवां हांगा जाकोबो जुजेच्या भुरग्यांक दिता जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 to 3 हांव तुजे तावन एक व्हड परजा उपजयतलो तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तूं जातलोय एक आशिर्वाद तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांवीं आशिर्वाद घालतलो तुजेर शिरप घालतल्यांचेर हांवीं शिरप घालतलो संवसाराचीं सर्व राष्ट्रां तुजे उदेशीं आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं I shall make you a great nation. I shall bless you and make your name famous. You are to be a blessing. All clans on earth will bless themselves by you. 3 बेसांवां हांगासर जाकोबो ताच्या नातरांक दिता गी आतां जाकोबान जुजेच्या भुरग्यांक ह्या बेसांव दिवच्या रितींत गडबड जाल्ली जुजे पळयता मलगड्या पुताक बेसांव मेळचें आसलें तें धाकट्या पुताक मेळटा आनी बापायन ताच्या हात क्रॉस करून बेसांव दिलां आतां हें पळयत आसतना जुजे कितें करता बापायक करेक्ट करूंक पळयता तें आमकां मुखल्या वळींनी वाचूंक मेळटा वाचून समजूंक प्रयत्न करया आपल्या बापायन 17वी ओळ ताचो उजवो हात एफ्राईमाच्या माथ्यार दवरिल्लो पळोवन जुजेक नाखुशी जाली आपल्या बापायचो हात ताणें धरलो आनी तो एफ्राईमाच्या माथ्या वयलो काडून मनस्सेच्या माथ्यार हाडून दवरूंक ताणें प्रयत्न केलो तो म्हणलो तशें न्ही बापा मलगडो पूत हो ताचे तकलेर तुजो उजवो हात दवर पूण ताचो बापूय आयकलो ना तो म्हणलो हांव तें जाणा म्हज्या पुता हांव तें जाणा तोय एक परजा जातलो तोय बलिश्ट जातलो पूण ताचो धाकटो भाव ताच्याकी बलिश्ट जातलो आनी ताचे संततींतावन व्हड राष्ट्रां उपजतलीं त्या दिसा ह्या उतरांनी ताणें तांचेर आशिर्वाद घालो तुज्या नांवान इस्रायेलीत आशिर्वाद घालतले आनी म्हणटले एफ्राईम आनी मनस्से बरी देव तुका करूं अशें इस्रायेलान एफ्राईमाक मनस्सेच्या की पयलो दवरलो मलगड्या पुताच्या की धाकट्या पुताची विंचवणूक जाता जुजेक धाकट्या पुताक जाकोबान बेसांव दिवचें खुशी ना
ते एक असाधारण घडीत बापय जावन ताणें मलगड्या पुताक बेसांव मेळचे बरी पळयचे. त्या देखून धाकट्या पुताचेर आसचो उजवो हात काडन व्हडल्या पुताचेर दवरचे बरी तो पळयता. पूण जाकोब म्हणटा ना, तूं कितें म्हाका दोळे दिसनाय, म्हाका कळीत ना म्हूण चिंताय गे, ना, धाकट्या पुताकच हांवें विंचलां म्हणटा. पळया, व्हडल्या पुताच्या की धाकट्या पुताची विंचोवन जावची. इस्रायेलान एफ्राईमाक मानास्सेच्या की पयलो दवरलो. बायबलांत असलीं गडितां आसात म्हणून हांवें तुमकां सांगलें. इतिहासाचें पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 6 वोळ 10 फर्स्ट क्रॉनिकल्स चॅप्टर 26 वर्स 10. मेरारीच्या वंशजा मदल्या होसाचे पूत शिमरी पयलो हो आपल्या बापायचो मालगडो पूत न्हय जाल्यारय ताच्या बापायन ताका मुखेली केल्लो. पळया, मालगड्या पुताची विंचोवन करनासतना ताचे उपरांतल्या पुताची विंचोवन करच्याक हें एक निदर्शन हांगासर आसा. जाकोबा मुखांतर देवानच एफ्राईमाची विंचोवन केल्या. धाकटो तो जाल्यारय मालगडो स्थान ताका दिलां. आनी हांवें तुमकां येदोळच सांगलां, मालगडो म्हळ्यार पयलें जल्मल्लो म्हूण अर्थ न्हय पवित्र पुस्तकांत. बदलाक मालगडो म्हळ्यार प्री एमिनन्स, मुखेल जागो, मुखेलपण, प्रमुख स्थान अशें अर्थ जाता. आतां मुखार पळया. उपरांत जाकोबान जुजेक म्हळें, हांव आतां मरणाचे तणीर पावलां, पूण देव तुजे सोबें आसतलो आनी तुका तुज्या पुर्वजांच्या देशाक फाटीं व्हरतलो. तालवार आनी धोंडू घेवन आमोरितां कडचो हांवें स्वाधीन केल्लो शेकेमांतलो जागो तुज्या भावांक न्हय, बागार तुका हांव दितलो. फूट नोट हांगा कितें सांगता पळया, त्याच पानाच्या सकयल आसा. हांगासर एक सोबदा खेळ आसा, प्ले ऑफ वर्ड्स. शेकेम म्हळ्यार खांद म्हूण अर्थ, शोल्डर. सांगताच तें एक सुवातेचें नांव. रिड्ज म्हणटात. रिड्ज म्हळ्यार अ लॉंग नॅरो हिल टॉप, माउंटेन रेंज और वॉटरशेड. दोन अर्थ आसात. शेकेम म्हळ्यार एक खांद आनी एक सुवात. एके मनजातीक वांटे करतना खांद तिचो उत्तम भाग म्हूण लेखताले. उडास दवरा. दोंगराळ प्रदेशाचो उत्तम भाग पिकाळ सुवात जाकोब जुजेक दिता. आतां शेकेम म्हळ्यार खांद म्हूण अर्थ आसा आनी मनजातीचे वांटे करतना, चिंत्यान दुकोर मारून वांटे करतना उत्तम जागो खंयचो? खांद खंय? वैगी म्हाका कळीत ना, तुमकां कळीत आसतलें. पूण हांगा सांगलेले प्रमाणे मनजातीचे वांटे करतना खांद उत्तम भाग. तशेंच जागो वांटे करतना दोंगराळ प्रदेशाचो उत्तम भाग, पिकाळ सुवात आनी जाकोब जुजेक दिता. हांगासर हाचो अर्थ कितें म्हळ्यार जुजे सक्कड भावांच्या की सडीत जबाबदारेचें एक मुखेलपण घेता जाल्ल्यान सक्कड भावांच्या की बरो वांटो तो जुजेक दिवंक आशेता. ताचो अर्थ तितलोच. जे कितें तो म्हणटा, शेकेम तुका दिता म्हणून, म्हळ्यार बेस्ट जागो हांव तुका दिता म्हूण अर्थ.
भाऊ नी भयणीनो, इस्रायेलाच्या चरित्र्यांत एफ्राईम मनासे ते डिरेक्ट कुळी न्ही, नेंगी जाकोबाच्या 12 भुरग्यांपैकी ते न्ही, बदलाक ते जुजेचे पूत. पूण हांगसर जाकोबान कितें केलां म्हळ्यार तांकां पोसकें घेतलां, ताचे भुरगे कशें घेतलां. कोणाच्या जाग्यार? रुबेन आनी सिमियोनाच्या जाग्यार. आतां मुखार आमी शिकोवंक आसा तें इस्रायेलाची चरित्र पळयली जाल्यार एफ्राईम आनी मनासे ह्यो 2 कुळयो भोव प्रमुख पात्र खेळटात. आनी उपरांत आमी पळोवचे प्रमाणे एफ्रेमाची कुळी शेकेमाचें शेर आपणाचे स्वाधीन करता. आनी ही कुळी खंय तावन खंय विस्तारता गे म्हळ्यार उत्तरेंत शेकेमो आनी दक्षिणेंत बेतेल तितल्या विस्तारायेक ही कुळी वाडटा. 12 कुळयां पैकी जुदाची कुळी सोडल्यार नेक्स्ट पॉवरफुल कुळी कोणाची? शेकेमाची कुळी जाता. आनी कानान देश देवान बसयल्लो गांव स्वाधीन केल्लो कोणें? मोइजेन न्ही, जोशुवान. आनी जोशुवा ह्या 12 कुळयां पैकी भोव परिणामकारी कुळी, मोस्ट पॉवरफुल ट्रायब एफ्राईम, त्या कुळयेचो व्यक्ती. पळया, जाकोबा मुखांतर देवान एफ्राईमाची विंचवण केल्ली आनी उपरांत आमी पळोवचे प्रमाणे एफ्राईम एक प्रभावशाली कुळी जावन वाडोवन येता. तर आयची क्लास आजीक सोंपता. आज आमी कितें सक्कड शिकल्या? पयल्यान पयलें जाकोबान जुजेच्या 2 पुतांक पोसकें घेवचे विशीं ताचो निर्धार तो जुजे लागीं वांटून घेता. वयगी उपरांत आमी कितें पळयलें म्हळ्यार थंयसर पोसकें घेवची रीत चलता. त्या रितींत जुजेकी तो बेसांव दिता आनी जुजेच्या मलगड्या पुताक दिजें आसलें बेसांव तो धाकट्या पुता एफ्राईमाक दिता आनी अशें एफ्राईमाची विंचवण जाता. उजवो हात म्हळ्यार कितें? पयलो म्हळ्यार कितें? मलगडो म्हळ्यार कितें? जाकोबान जुजे आनी ताच्या पुतांक दिल्ल्या बेसांवाचो विबर हें सक्कड आमी समजून घेतलें. आनी ह्या क्रेक एफ्राईम देवान विंचून काडलेली कुळी कशें मुखेलपण घेता, प्रभावशाली घेता हें आमी समजून घेतलें. इतल्यो संगती आयच्या क्लासींत आमी शिकलेलें जावन आसा. मुखल्या क्लासीक येताना 40 आनी 9 49th चॅप्टर तुमी वाचून येवचें आनी त्या क्लासींत तांतल्यो संगती आमी समजूंक प्रयत्न करतले. प्रत्येक जावन जाकोबाचो आशिर्वाद आसा आनी जाकोबाचें मरण आनी निकेप थंयसर आमी समजून घेतल्या. भोवन नी भयणीनो, ही क्लास आखेर जाता आसतना कसली लिसांवां आमच्या जिणेक आमी घेवया. एक लिसांव रुबेन आनी सिमियोन जाकोबाच्या कुटुंबान मलगडे जबाबदारीची जिणी तांणी जियेली आसली. तांकां बेसांव मेळचेर आसलें. प्रमुख स्थानाक ते पावते आसले. पूण आज कितें जालें? तांच्या जाग्यार जुजेच्या पुतांक मनस्सेक आनी एफ्राईमाक जाकोब विंचता. हे कशें तांचें स्थान होगडावंक पावलें? तांच्या पातका वरवीं, अविधेयपणा वरवीं. भोवन आनी भयणीनो, पातक आमकां देवाच्या बेसांवांतावन पयस ओडटा.
सैतान खंय आसलो? देवाच्या आस्थानांत आसलो. देवाच्या आस्थानांत कसलो संतोष आसा, कसलो संभ्रम आसा, कसलें बेसांव आसा म्हूण ताका सारकें कळीत आसा. पूण कितें जालें? देवाक अविधेय जालो तो. त्या देखून देवान ताका काडून उडयलो. आनी आज हांव आनी तूं देवा थंय वचूंक प्रयत्न करता आसतना, देवा थंय आसो तो संतोष अनुभव करूंक प्रयत्न करता आसतना ताका मोसोर जाता. कित्याक? ताका तो संतोष मेळटे ना. आनी त्या देखून आमकां देवातावन पयस वडचें काम तो करता. हाका म्हणटात पातक. त्या देखून मुखार भोवन आनी भयणीनो, सैतानाच्या खंयच्याच बुलोवण्याक आमी कान दिवचे न्हय. जर आमी कान दिले तेन्ना आमी देवाचो संतोश, देवाचें बेसांव होगडायता. रुबेनान आनी सिमियोनान तांच्या बेजबाबदारीपणाच्या जिविता वरवीं तें होगडायलें. आमी तशें होगडावचें नाका. पयलें लिसांव. दुसरें, जाकोब जुजेच्या पुतांक पोसकें घेता. पोसकें घेता आसतना तो उतर प्रायेक पावुल्लो वय, ताची दिश्ट गैरी जाल्ली वय, जाल्यारय तो कितें करता? उजवो हात धाकट्या पुताचेर आनी दावो हात व्हडल्या पुताचेर दवरता. आनी तेन्ना जाकोब ताका करेक्ट करता. तशें न्हय बाबा अशें म्हूण तो सांगता. पूण तो म्हणटा, म्हाका गोत्त आसा रे कोणाक कसलें बेसांव दिचें म्हूण, तुवें म्हाका सांगची गरज ना म्हूण. म्हळ्यार ताची कुडीची दिश्ट गैरी जाल्ली वय, पूण ताची आत्मीक दिश्ट सारकी आसली. स्पिरिच्युअल सायट. कुडीची दिश्ट गैरी जाल्ली वय, पूण ताची आत्मीक दिश्ट सारकी आसली. आत्मीक दिश्ट ताची सारकी आसूंक कारण कितें? जाकोबाच्या जिवितांत जायते कश्ट ताका सोसूंक मेळ्ळे. जायती बेजाराई ताणें अनुभव केली. जायते कुरीस ताणें ववयले. हें आमी हाच्या पयलें समजून घेतलां. आनी ह्या सर्व कश्टां संकश्टांनी ताची दिश्ट सदांच नितळ उरली. थोडे फावटी तुमी अशें सांगचें आयकलां आसतलें, कोणी रडटना रडोंक सोडा म्हूण. कित्याक? दोळे नितळ जातात म्हूण. हें थोड्या अर्थान सत. आमचे कश्ट, आमची बेजाराय, आमचे एकसुरपण, आमचे कुरीस आमकां घट करतात, आमकां नितळ करतात, आमकां स्ट्रॉंग करतात. जाकोबाच्या जिवितांत तें खरें जालां. त्या देखून हे कुरीस, ही बेजाराय, ही पिडा, ही सोलवणी आमकां नितळ करतात आनी आमकां देवा थंय लागीं हाडटात म्हणचें एक चिंता आमच्या मोतींत आसो. चंचल आमी जायना जावं त्या संदर्भांनी बगार आमी तिरासान सांबाळया. तिसरें लिसांव. जुजे व्हडलो मनीस, पूण आपणाच्या बापाय मुखार तो सरपडलो. आपणाच्या बापायक ताणें गौरव दिलो. आपणाच्या बापायक ताणें मर्याद दिली. आमच्या मालगड्यांक गौरव दिवंक, मनान लेखूंक जुजेची ही एक करणी आमकां आदर्श आनी मेलफांगत जावन आसा. तर आज 3 लिसांवां आमी आमच्या मोतीक हाडल्यांत ती आमच्या जिवितांत पाळूंक प्रयत्न करया आनी ह्या दिशेन देवाचो आदार मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगळा बापा, आयच्या ह्या बायबल क्लासी पासून तुका आमी अर्गां दिता. तुवें कशें धाकट्याक विंचलोय,
हें आमी समजून घेतलें. मानसे मालगडो जाल्यार धाकट्याची एफ्रायमाची विणसोन तुवें केली. तुज्यो वाटो विचित्र, ते आमकां समजनात, पूण त्या फाटल्यान एक शेवट आसा. जायते फावटी आमी चिंतिल्ले भशेन संगती घडनात. त्या संदर्भार देदेस्पोर जायनासतना, तुका सवालां उडयनासतना, तुजेर शीण उसारिनासतना सुस्निकायेन तुजी वाट पळोवंक आमकां तूं आदार दी. जिवितांत जायती तेंते सवां येतात. तुजी वाट सांडून शॉर्टकट विंचूंक आमकां जायते अवकाश आमचे मुखार येतात. हे शॉर्टकट आमकां संतोश दितात, पूण क्षणीक, थोड्या काळाक मात्र. जर तुजे तें असो सस्नीक संतोश आमी जोडिचे जाल्यार तुजी वाट विंचिजे आनी ह्या दिशेन सैतानान धाडच्या बुलोवण्याक आमी कान दिन अशें. आमकां धैर्य, घटाई आनी तिरासाण तूं फावो कर. ही बायबल क्लास आमकां जिवितांत उजवाड, मोतीक प्रेरण आनी आत्म्याक धैर्य सकत हाडून दिवं. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी बळ. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगचे न्हू, ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. हर एक व्हिडिओ यूट्यूबाच्या कार्मेल बायबल क्लासीर अपलोड जाता. तो व्हिडिओ तुमी लायक करा. थंयसर एक लायक बटन आसा, लायक करा. तशेंच सबस्क्रायब करा. त्या चॅनलाच्या थंयच तांबड्यान रेड कलरार सबस्क्रायब म्हूण बरयलां, तें क्लिक करा. ते क्लिक करतच तुमकां थंयच लागसर आनी एक बेल आयकन येता. बेल्ला भाशेन एक पिंतूर तुमकां पळोवंक मेळटा, ते क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना हांव हांगासर नवी क्लास अपलोड करता तेन्ना तुमकां एक नोटिफिकेशन येता, एक मेसेज येता, पाद्रापान नवो व्हिडिओ घाला म्हणून. आनी ती क्लास सुरू जावच्या अर्द्या घंट्या पयलें परत्यान तुमकां एक मेसेज येता, अर्द्या घंट्यान क्लास सुरू जाता म्हणून. तुमी दुसऱ्या कामा मदें बिजी आसात जाल्यार हें तुमकां मेसेज जागे येता. हाका पयशे नात, जस्ट क्लिक केल्यार जालें. तें करा. मात्र न्ही, ह्या क्लास विशयी हेरांक सांगा, हेरांकय हो व्हिडिओ धाडा. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक. फाल्यां म्हळ्यार मुखल्या क्लासींत तुमकां परत मेळटा. देव बरें करूं. मोग आसूं.